आयज कासारवण्णे आयज आमच्या वास्तू जे आयज आमच्या पंचायत घर हेजी वास्तू आयज हांगासर फाउंडेशन हे केल्ले आसा आणि त्या फाउंडेशनाक उपस्थित आसलेले आमच्या कासारवण्ण्याचे सरपंच अग्नी गार्ड तशेंच डेप्युटी सरपंच तशेंच मेंबर्स तशेंच माझे सगळे गांवचे भाव तशेंच गव्हर्मेंटाचे ऑथोरायट आयज खूब उमेद दिसता जी कामां अशी BJP सरकारान रावन फटाफट ही कामां घडत आसा कित्याक जे आयज ही आमचे वास्तू खूब वर्सां जाली ही पंचायत घर आयज आमकां कासारवण्यान खऱ्यांनीच जाय आसले ते आयज आमचे सक्सेस जाल्ले आसा जे आनी हे जाता इतले फास्ट ही आमची पंचायत घर इतले फास्ट जावपाची म्हाका दिसता आनी हेच फास्ट हे आतां करून घेवपाची म्हाजी हे आहा कितें जे पळय आयज काम हेंच्यांनी ज्यो मेंबरांनी केल्ले आसा आमच्या सरपंचान ते खूब उमेद दिसता आनी आयज आमच्या डायनॅमिक CM हेणी आमकां खूब सपोर्ट दिल्लो आसा आनी पेडण्या हेचेर लक्ष आसा आनी तशेंच आमच्या आमचो मिनिस्टर आमचो विश्वजीत राणे सर त्यांनी आयज आमकां हांगासर जे हॉस्पिटलाची आयज आमकां 400 स्क्वेअर मिटर तेणी आयज आमकां जागा दिल्या ताका मना काळजानसून हांव थँक्स म्हणटा अशीच कामां तेणी फुडें आमचे कितें उरल्या पळय ती करून दिवची आनी जे आयज हॉस्पिटलूय म्हाका हें आहा कितें हें हॉस्पिटल म्हाका दिसता खूब वर्सां जालीं हें हॉस्पिटल चेंज जावपाची खूब गरज आहा आनी हांगासर न्यू हॉस्पिटल येवपाचें ती मागणी हांवें ऑलरेडी आतां ह्या एसेंब्लीकूय मांडलेली आसा आनी तशेंच अशीच आमची कामां गव्हर्मेंटा कडसून बऱ्यान बरी ही घडत आसा आनी अशीच कामां मेंबरांनी अशें बरें रावन अशी कामां करून घेवची खूब उमेद दिसता जेन्ना अशी नवी हें जालें आयज हांगासर कासारवण्यात न्हू तशेंच आमच्या मोपा ओगिया ती बी बिल्डींग आमची जाल्ली आसा तशेंच आमच्या इब्रामपूरय आमचे पंचायत घर तेय जाल्ले आसा तशेंच आमच्या परसवाड्या तेय बी आतां फाउंडेशन तेजेय बी बेगीन हेच फास्ट जावपाचें आहा अशी खुबशी म्हाका दिसता ही खूब वर्सां जालीं अशी कामां जायनासलीं खऱ्यांनी म्हणटा ते पंचायत जे घर आसा पळय ते सदांच बरें आसूंक जाय कित्याक जेन्ना लोक येता पब्लीक येता थंयसर ती वास्तू सदांच बरी आसूंक जाय आनी लोकांक कितें तरी ती कामां घडपाक आनी लोक थंयसर येता तेन्ना तांकां बरी सर्वीस दिवपाक जेन्ना आयज आमी मेंबर इलेक्टेड मेंबर थंयसर रावता जाल्यार तांकां बरी सोय मेळपाक लागून ही पंचायत घर सगळे म्हाका दिसता पेडण्या आयज आहा ते सगळे हांव ज्यो ओल्ड आहा पळय तितले हांव एज फास्ट ते फाउंडेशन घालून न्यू हे करून दितलो आनी जे आयज सगळे जाणांचो आयज हांगासर हातभार लागलो ह्या पंचायत घराक ताका लागून हांव सगळ्यांक मना काळजानसून तसोच CM तसोच विश्वजीत राणे हेकाय बी मना काळजानसून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजे हे 2 शब्द हांगा थांबयता देव बरें